स्मॉल एंड मीडियम हॉटेल असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आसा पळय प्रायम इंटरव्यून अशें म्हणटा की 76% इलिगल बिजनेस टुरिजम जाता. इट इज अ सिरियस कन्सर्न. म्हाका दिसता सेराफीन कोर्टान म्हाका कालूय रिप्रेझेंटेशन हाडून दिलां. इनफॅक्ट वेन वी आर हॅविंग आवर कालच्यान हांगा जे 2 दिसांचें सेशन आसा तो हांगाच येवन मेळ्ळा आनी आपलें रिप्रेझेंटेशनूय दिलां रिगार्डींग द इश्यूज वीच हॅव बीन देर. आय एम क्वायट सरप्रायज विथ द टायप ऑफ फिगर्स दॅट हॅव बीन देर. ते 11,000च्या वयर हॉटेलां इलिगल आसा. Immediately I asked my director to move and check what exactly is this scene. बाग सेराफीनाकूय सांगला आफ्टर वी गो थ्रू गिवन अ व्हेरी फेट डॉक्युमेंट सो तो पळोवन ताका परत आपण डिस्कस करून वी नीड टू नो वॉट एक्झॅक्टली इज हॅपनिंग सो दॅट दे कॅन ऑल्सो बी ऑफ हेल्प. इलिगॅलिटीज आमी एक केला ऑनलायन करून वी हॅव आस्क्ड वेलकम एवरीबडी टू कम अँड लिंक देमसेल्स ऑन द पोर्टल. कोस्टल बेल्ट आणि इलिगॅलिटीज हॅज बीन वन पार्ट अँड हॉटेलाचेर चल्ला ते अनदर पार्ट. दिस विल नॉट बी एक्सेप्टेबल. We will act very clearly with a firm hand if the people who are acting illegally are not getting the activities in a proper fashion. जे लीगल फॅशनान टॅक्स भरता बाकीचे सगळे करता GST भरता ते स्वतः कष्ट काडटा गोंयकारच असतात. And you are not able to survive because somebody else fly-by-night operators come or somebody who is not having any allegiance to anybody. म्हणजे revenue leakage straight away 11,000 हॉटेलाची if I take that figure 11,000 हॉटेला is straight away looking at a leakage of revenue and I think this is not acceptable. So ताज्या खातीर जे ताणें रिप्रेझेंटेशन दिलां ते खूब इम्पॉर्टंट आसा की when we talk about TTAG we talk about representation sometimes they feel that the 2 and 3 star category hotel rooms or hoteliers are neglected. ते काल आयिल्ले तेन्ना आपली भावना सांगताले की आपली 16 रुमाचें हॉटेल आपले 20 रुमाचें हॉटेल सगळे गोंयकार आमी कश्ट करून चडयता आनी ते जांकां कांय देणे बेणे कांयच ना तांकां टॅक्सूय पे करना तांचे पेपरूय सारके ना दे आर ऑपरेटींग एंड देन दीस इज कॉजिंग अस अनवॉन्टेड हिंड्रन्स टू डू बिजनेस. एट द सेम टायम इतलें काम करून कश्ट करून आमच्या अर्धा टॅक्साकूच वता आमच्या हातान कांय उरना आनी ते सगळे करीत वतात. I think we will immediately act. This is not acceptable. Any illegality in any form, I have already started with a very firm hand, whether it is illegalities on the beach, illegalities on the coastal belt, illegalities wherever tourism is concerned. We have started acting and we will act. ताज्या खातीर जे हे स्मॉल ओनर्स आसा बाकीचे ताणे भिवपाची instead of getting scared, I think we need to share more information. They need to come with more information. They have to join hands with the government to share more information along the coastal belt which they feel आर पीपल ऑपरेटिंग इलिगल. एक वाटेन आमी सगळी पोर्टल ऑनलायन केल्ली आसा. ऑनलायन केल्ल्या खातीर सुविधाय दिल्ले आसा की ऑनलायन रजिस्ट्रेशन करा पेपर वर्क दिया ईज ऑफ डुईंग बिजनेसान केल्ले आसा. सो वी आर गिविंग दिस ईज ऑफ डुईंग बिजनेस एंड गिविंग ऑल फॅसिलिटीज फॉर पीपल टू वेलकमिंग देम टू कम एंड गेट रजिस्टर्ड. We also expect them to follow the due process of registrations, not just bypass and do illegalities. ताजेर आमी we will act immediately on the letters which they have come and maybe Prime Division दिला जाल्यार खबर ना. But will you coming with a show cause notice to this? Will you coming with a show cause notice because you are totally sensitive? Illegalities is not only A. I have been highlighting illegalities. CM also has been supporting the issues which I have taken on the illegalities on the coastal belt. That कसले आसा आमी टायम टू टायम उलयत आसा whether it is stout, massages, बाकीचे नाका कसले चल्ला प्रॉस्टिट्यूशन डान्स बार सगळ्यांचे चल्ला ते काडपाची गरज आसाच. ते सीएमान ऑलरेडी इनिशिएट केलें. आता दी इज द राईट टाइम की मॉन्सून टाइम जेन्ना आसता कोस्टल बेल्ट इज लिटल लो. दिस इज द राईट टाइम टू पुट लॉट ऑफ सिस्टम्स इन प्लेस. वी वील जे म्हाका एलिगेशन जे हाणें एलिगेशन म्हणचे ना जे ताणें आपलें सांगलां सेराफीन द प्रेसिडेंट ऑफ द सेराफीन ऑफ द एसोसिएशन ताजे लेटर ताणें म्हाका काल रिप्रेझेंटेशन दिलां. वी वील डेफिनेटली वॉन्ट टू सपोर्ट एवरी पार्ट ऑफ द इंडस्ट्री, ensure the legal business takes place, revenue comes to the state, at the same time employment also happens. But you will stop or you will ask for corrective measures for those when it's illegality, it's illegality. Illegality cannot be corrective measures. Illegality is to be handled. If somebody is operating illegal in spite of having the documents, then he has a chance to be on a legal system. But if he is operating illegally, bypassing CRZ, where is the question of he coming into this? It has to go. And if it has to go, I think departments in various CRZ, TCP, revenue, everyone has a role to play. But माझी activity समज tourismचे कोणतरी illegally चलयता, I think that needs to be handled because the people who are in legal business needs to be catered to and every opportunity is given to everybody to come in a legal system if he is legal. Okay. If he is not legal, then he has to face the future. Rohan sir, there is a cold war between Michael Lobo and Vishwajit Rane.
how you look at it. एका आयडीन तोय म्हणटा की तेजे हॉटेल इलिगल आणि एज अ टुरिझम मिनिस्टर तुम्ही कसं बोलता? पळय मायकल आमचो कलीग इन द असेंब्ली. हांवें 10 वर्सां जालीं हांव आमदार आसा. 7.5 वर्सां आय हॅव बीन इन द ऑपोजिशन. 2.5 वर्सां मंत्रीपद आसा. when I have delivered in both aspects. 7.5 वर्सां जेन्ना ऑपोजिशन आशिल्लो तुम्ही मिडियाय खबर आसा तुमकां भितर घालो कितें केलें धंद्यार आयले सगळें करून जालें. I never played a victim card. I fought myself because I had nothing wrong in my system. Illegalities कांयच नाशिल्ल्यान I could face it and handle it and move ahead in life. आशिल्लें जाल्यार maybe things should have been different. हांवें केन्नाच victim card करूना and never did I cry over what happened to me because as a representative of the people I have to take issues of my people. म्हजेर आयले दबाव खूब सगळे आयले. तुम्ही मिडियान पळयला सगळे गोंयकारच्या लोकांनी पळयला. 7.5 वर्सां तुमकां हांव विचारता हांव केन्ना तुमच्या कडेन फुडें आयला म्हाका कितें जालें म्हणपाक म्हाज्या धंद्यार केलें म्हणपाक. आय हॅव ऑलवेज बीन अ वॉयस इन द ऑपोजिशन. आय कॅरीड इट. आज मायकल इज द लीडर ऑफ ऑपोजिशन. आय थिंक ही शुड स्टॉप प्लेइंग द विक्टिम कार्ड. He has to take up the issues which are of the state, which are of Goa, and if he has nothing to hide and everything is legal, then what is the question of he getting scared or talking about? Every court is available to get justice to him, everything is available. If the TCP minister is acting today, he is acting on illegalities which has been noticed. पूण ते परत ते विक्टीम कार्ड खेळून लोकांकडे सिंपथी घेवच्या पेक्षा म्हाका दिसता लिगल फॉर्म आसा लिगल फ्रेमान येवन ताणें हेज टू क्लियर हिज थिंग्स एंड फिनिश ऑफ. Every day headlines instead of talking about governance, instead of talking about things, we are talking about these sob stories of Michael Lobo and talking about issues of Vishwajit Rane. I think Vishwajit as a minister has acted on the illegalities. Michael has to come out of it and say हातून illegality काय ना. आणि हाजे खातीर डेली जे चल्लां म्हाका दिसता वी हॅव मच मोर थिंग्स टू डू एज फार एज गोवा इज कन्सर्न. एज अ लीडर ऑफ ऑपोजिशन आय वुड ओनली से दॅट ही हॅज मच मोर थिंग्स टू इन हिज हँड एज गोवा इज कन्सर्न टू टेक अप एज फार द इश्यूज ऑफ गोवा आर कन्सर्न. आणि रिगार्डिंग दीस I would only say as a colleague MLA, he must be having issues on his business front or he must be having issues पण ज्याने धंदे लीगल आसा पेपर वर्क सारखे आसा काय घेवपाची गरजच ना. Sir, but one more thing is that whatever you are talking now, that time you were in the opposition, you were the minister. Now he is in the opposition, you are a minister. हांव जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो तेन्ना हांवें मायकलाक आय हॅव सीन हिम सॉल्व इश्यूज नॉट ओनली ऑफ कलंगूट बट आय हॅव सीन हिम सॉल्व इश्यूज ऑफ एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी वेर एवर इश्यूज केम अप. म्हापशा जोशुआक विचार, सालिगांव जयेशाक विचार, फातोड्डा विजयाक विचार, सोनसोडाचो इश्यू जावं कोस्टलाचो जावं खंयचे जावं मायकल हॅज बीन एबल टू सॉल्व अदर पिपल्स इश्यूज. Today I think it is his own issue which he has to solve and I can't get into the personal frame. I am only saying the framework is if legal has to be there in that continuance. हाजेर आमी परत म्हाका दिसता हांवें आतां तुमी म्हाका पयले प्रश्न विचारलो इलिगॅलिटी तुका सांगलें इलिगॅलिटी म्हणटा तुमी मायकल लोबोचे विचारता. Everyone has a framework to go ahead. I would only say one more thing. Don't you agree? एक इलिगल जाल्यार तशी बीच बेल्टान कितलेच इलिगल तेजेरूय एक्शन घेयात सगळें. हांव खंय ना म्हणल्यार हांव खंय ना म्हणटा इलिगॅलिटीज जंय आसा थंय एक्शन घेवपाक गरज आसा हें 10 वर्सां बोवाळ मारता. हय करेक्ट. I have been quite vocal. SIT जेन्ना मागिल्ली 2.5 वर्सां लँड ग्रॅबिंगाचेर मागता आतां मागल्या सीएमान करून दिली. आय एम थँकफूल एंड हॅपी ही हॅज डन इट. But action has to be initiated on the people who have been behind this motive of grabbing lands of people. So ह्यो ज्यो आसा DGP को विचारपाची गरज आसा कित्याक आउटपुट येवन we need to ensure land is safeguarded and given back to the owners of this particular properties. So एक वाटेन लँडाचें क्लियर केलें दुसऱ्या वाटेन इलिगॅलिटीज आज नोट जावंक लागल्या. समज TCP मिनिस्टर एक वाटेन बरें काम करता म्हणटा इलिगॅलिटीज एक्टिंग then the people who are illegally framed have to be on the receiving end. Illegality konachi na will definitely want to move ahead. So let's stop making the sob stories and let's start moving ahead. This is all I can say as far as politics in Goa is concerned. And as far as tourism and IT is concerned or printing and stationery, I'm doing my role of playing a minister for these departments, which we would like to have a turnaround and create a sense of revenue and livelihood आमचे employment तयार करपाचे हाजेर आमचे धोरण आसा which we are working on. Then why that tourism the self-driven vehicles which are there now? So why that yellow number plate is not made compulsory? Because you are losing revenue. I am not the transport minister. You are losing revenue. You can ask Marvin this question. In illegalities, how you will commit?
हे प्रश्न जे मागण्या विचारणार So, but it is a tourism sector, right, sir? कशा रे टॅक्सी दिवप परमीट आसता But it is in tourism sector, right? Directly. So how you look at Ola and Ola? वेदर एक आम्ही तकलेन धरपा जाय हांवें पयर मागण्याकूय म्हणलां वी नीड टू स्टार्ट थिंकिंग ऑन द परमिट्स ऑल्सो वीच आर देर एंड केप्ट इन एडवेंस मोपा एअरपोर्ट जावना फुडें इमिजिएटली टॅक्सी रिक्वायरमेंट विल गो अप एट द सेम टायम टेक्नॉलॉजी इव्हेंट करूंक जायना Mavin also spoke to me. I think we need to have a very clear thought with the Chief Minister and ensure that technology is being used inclusively by taking our Goan brothers who are taxi operators, taxi owners or taxi drivers. तांकां priority दिवन तांकां घेवन सिस्टमान technology driven product हाडपाची गरज आसाच. जातूंतल्यान I am always of the opinion पयलीं आशिल्लो आज आसा आनी फुडें आसतलो not as a IT minister but saying that technology doesn't stop for anybody. तुम्ही पयलीं फोन घेऊन भोंवताले सादे आज स्मार्टफोन घेतात तुम्ही आज मिडिया गोईंग ऑन लाईव्ह हेच समज आशिल्ले ते जग दाखयतले आशिल्ले लाईव्ह आनी तुमी आसतले आशिल्ले अजून पर्यंत कॅमेरा घेवन भोंवपाक सो यू नीड टू नो दॅट थिंग्स चेंज यू नीड टू चेंज ऑर यू थिंग्स जस्ट गो अहेड Sir, but who has to change? Who has to change? We or those? Because we are talking about Ola. economic vertical of the state is dependent on tourism. टुरिझमाक सगळे फाटे लागतात तातूंत टॅक्सी लागतात आणि टॅक्सी भावांची कळ समज आमकां खबर आसा तांकां टुरिझमाची कळ कळपाक जाय की श्रीलंका आमी जावंक शकना आनी आमी आनी एक समज इकॉनॉमिक डावन जाल्यार गोंय आनी कांय उरना ताच्या खातीर सगळ्यांनी बरोबर रावन काम करपाची गरज आसा एज IT मिनिस्टर आय सेड इट इज ओला इज अ ब्रँड इज अ ॲप Uber is a app. Any technology, tomorrow we can make our own technology and then the taxi guys can come into the association, that's a vibrant association as such. Let them come and run the system. We will help them. So you need it. So you need it, you mean to say? Technology is needed. Technology is needed and everybody is required to come. तांचे issues असले, I am ready to have a dialogue with them, but they have to be very optimistic की ते 10 सदांच म्हणटा 7 जाण genuine असतात. काम करपी कश्टी असतात आणि एक तकलेन धर आमी सदांच ओला उबर टेक्नॉलॉजी म्हणटा टुरिझमाचेर उलयता अरे म्हाका आज ज्या तरेन ट्रॅफिक लागता पार्किंग मेळना बाकीचे एज अ लोकल वाय वुडंट आय यूज अ टॅक्सी I am if there is a lady who is working late hours in a company, why wouldn't this company use these facilities to drop these ladies home? Carpooling zata, localsank वापरूंक मेळटा. Forget the tourism sector. We have so much of business for this particular segment if technology is a driven product. So you support let that? us come out of this thinking in tourism and in taxi and the product is required for to help our people earn a better living with technology कित्याक ही सगळी फक्त टुरिझमाक न्हय जाल्यार पूर्ण गोंयाक जितले लोक लोकल्स भोंवता आमी आज पणजेच्यान दोनापावल वतलो आनी दोनापावलच्यान पणजे येतलो और पर्वरी वतलो हाऊ डू वी यूज आय यूज माय कार if I'm getting a taxi tomorrow to go and come and I don't have a driver, I will use those facilities. Sir, former That's technology driven. former tourism minister जो आहलो ह्या इश्यूचे ताका कितलेच पाट तेंकडच्यान क्रिटिसिजम घेवचे पडले आयज तुमी आसा टुरिझम मिनिस्टर यू थिंक यू विल बी एबल टू कन्विन्स देम बिकॉज बाबूक तर तेंकडच्यान नाका जाल्यार आयकोचें पडलें मागीर तीन टर्म जाली बीजेपी ट्राय करीत आसा तुमच्या हितून इनिशिएटिव्ह घेवन खंयची गरज जी आसता पयलें म्हणल्यार समजावून घेवपाचें दोनी वाटेन सरकारानूय समजून घेवंक जाय आमी खंय कमी पडले जाल्यार आनी करपाक जाय बट आय एम सेयिंग वन थिंग टेक्नॉलॉजी हेज टू कम फॉर टेक्नॉलॉजी एंड द ॲप विच एवर दे ओला उबर त्या उलयना इवन अ ॲप वीच वील टेक केअर ऑफ गोवा टॅक्सी पीपल ओनर्स नाल्यार ड्रायव्हर्स तांचे सगळे समजून वी नीड टू गिव दॅट तुम्ही जे परत परत तुम्ही मिडिया तुमच्या कडेन मागता की वी नीड टू व्हेरी क्लियरली से इट इज द ट्रान्झिट सिस्टम मास ट्रान्झिट सिस्टम समज हांगा ट्रेनी आनी येवंक शकना बसीज हॅव देअर ओन लिमिटेशन्स आज म्हाका सांग स्कूल गोईंग चिल्ड्रन हॅव इश्यूज बिकॉज दे डोंट गेट बसीस कार पुलिंग समज सुरू जालें कितली भुरगीं स्कुलान सकाळी फुडें हांव कार पुलिंग पावंक शकता ऑन ओला ऑर उबर आनी हेम तो उलयना हांव म्हणटा आमचे स्वताचेच ॲप ते समज सुद्धा तयार केले वॉट एवर इट इज गव्हर्नमेंट विल कम इन अ कन्सेन्सस आय थिंक वी टू टॉक टू द चीफ मिनिस्टर आय एम ओपन फॉर डायलॉग्स विथ द टॅक्सी फ्रेटर्निटी टू अंडरस्टँड देयर इश्यूज बट वन थिंग द बॉटम लाइन इज व्हेरी क्लियर टेक्नॉलॉजी हॅज टू कम इन app whichever form I am not talking about brands but I need to say that an app which is driven by हे आमचेच टॅक्सी भाव आनी भयणी ताणीच सुद्धा चलयला व्हेरी गुड तातूंत महिला वर्गांक लोकल भुरग्यांक स्टुडंट्सांक आमचे इंडस्ट्रीजान वचपी कामाक वचपी जावं नाल्यार इंडस्ट्रीजान वचपी जे ओनर असतात
Everybody today is looking at a system where without they utilizing their own car and resources, they can get a transit system. And a transit system is a taxi which can operate. And त्या ऑपरेशनान कितलेशे जीवन जे ओनर आसा तांकां इकॉनॉमिक वर्टिकल सुदारणा जाता जे काम करून सोदता तांचे उलयता. ओके पंचायत इलेक्शनाचे बद्दल तुम्ही कितें म्हणटा की कोर्टान जे आतां दिला निर्णय 3 दिसांनी एक्शन घेवपाचें 45 डेजान म्हाका दिसता मुख्यमंत्री ताचेर नजर घालपाची गरज आसा. इट इज नॉट रायट फ्रॉम माय सायड टू कमेंट ऑन अ इश्यू विच हॅज जस्ट कम अप फ्रॉम अ हायकोर्ट. आय थिंक द चीफ मिनिस्टर